भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा गे Psalm chapter 143 verse 8. Psalm chapter 143 verse 8. पळया सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या सर सान्याक दी सोम्या. म्हज्या मोगाचे न्हू हे सकाळच्या वेळार देवाच्या मोगाचो अनुभव आज आमी करूंक जाय. ह्या शनिवारच्या दिसा देवाच्या मोगाचो अनुभव आमी साकूंक जाय. ताच्या मोगाच्या अनुभवांत आमी रावूंक जाय. परतून पळय देवाचे तो म्हणटा कित्याक तुजेर हांव आज विश्वास दवरता. तुजेर हांव आज तुजेर आज हांव विश्वास दवरता. कित्याक तूं सगळें करतलो देव. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुमचो जिवितांत वर्ती कामां देवाक करूंक साध्य आसा. देव आमचें जिवीत बदलून एक अजापाच्या रुपीन आमकां परतून तो वयर काडूंक साध्य आसा. परतून म्हणटा की पळय देवाची उतर वापरप्यान म्हणटा की हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. म्हजें काळीज तुका उबारता. आज हांवें खंयच्या वाटेन चलोवंक जाय सोम्या ती वाट म्हाका दाखय. आज फसानाशे सांपडानाशे काळोखाचे निर्फळ काम हात लायनाशे आज म्हाका तुज्या मोगान एक कर सोम्या. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून मागया. आयचो दीस आमी देवाक अर्घ दिवया. कित्याक आज तो ताच्या वाटेन आमकां चलयता आनी ताच्या सक्तेन आमकां भरता. ताच्या कृपेन ताच्या पदवेन तो आमकां भरोवन आशिल्लो आसा. हे गायनाद्वारी जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. वाकणया आनी दिवस जेजू वंदिता तुका जेजू वंदिता तुका कालत्या बोळ्या जेजू वंदिता तुका बोऱ्या गोळ्या जेजू वंदिता तुका. परत म्हणया आमी मोगाळिष्टा जेजू वंदिता तुका
सर्वोदर जेजू वंदिताव तुका. कलत्या बोळ्या जेजू वंदिताव तुका. बोळ्या गोळ्या जेजू वंदिताव तुका. बऱ्या गोळ्या जेजूक्या सकाळच्या वंदिया वाकणया दिनवासिया हांगासले 2 टेस्टमे आमी आयकुया. ताका आमी स्तुती करया. म्हजें नांव जोस्पीन. हांव रावतां साकिनाका. पयले सुवातेर धन्या जेजूक हांव अर्गां दितां आयचो दीस म्हाका फावो केल्याक. तशेंच म्हज्या एरियांत 2 भुरगीं हुशार नातलीं. तांकां ल्हान आसात तीं 1.5 वर्साचीं भुरगीं, 6 म्हयन्याचें. तशें ते भुरग्यांक बरें ना म्हणल्याक पडून मार जाल्ल्याक मागीर हांवें डॉक्टरा व्हरून ताका हें केलें, वखद केलें. ताच्या उपरांत दुसऱ्या भुरग्याक उस्वास बंद जालो म्हणून हांवें सांगलें येवन. मागीर हांव गेलीं घरा सकाळीं मिसांतान येवन. मागीर भुरग्याक धरलें. मागीर जेरेमिया 33:6 वाचलें ताच्या माथ्यार हात दवरून. ताच्या उपरांत इल्ले उपरांत भुरगें आसलें. तशें भुरगें बरें आसा, दूद खायनातलें, पोटा खायनातलें सगळी रात. मागीर तीं भियेलीं. तशें तें भुरगें बरें आसा. देखून हांव धन्या जेजूक अर्गां दितां. तशें दिन वाचता. तशेंच मागतां ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरो करून म्हणटा. हांव मारिया सुकोर गोंयचें. पयली सुवातेर दोनया देवाक हांव आर्गां दितां. म्हजें सवें केलोल्या बरेपणा पासत. म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सराचें ऑपरेशन केल्यार 15 वर्सां जालीं. देवाचे कृपेन हांव बरी आसलीं. कांय दिसां फाटीं म्हजें ऑपरेशन केलोलें तें खूब दुखपाक लागलें. हांव सदांच डिवायन मर्सी दनपारां तशेंच रातचें मागणें आयकतालीं आनी देवाचें उतरूय दिसपटी वाचतालीं. साम 91, साम 121. आराधना वेळार हांवें जेजू लागीं मागतालीं म्हाका बरी कर म्हूण. जेजून म्हाका हात लायलो आनी बरें केलें. म्हजी दूख ना जाली. आनी तशेंच हे दुखीक लागून म्हज्या 3 म्हयन्यांचे नातवाक घेवपाक त्रास जाताले. आतां त्रास जायना. हांव म्हज्या नातवाची बरे भाशेन सेवा करतां. काळजांतान देवाक आर्गां दितां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमीकूय हांव काळजांतान दिनवासतां. गॉड ब्लेस यू ऑल. जण एकले सांगाता म्हणून ह्या सकाळी चळमणे साम चॅप्टर 124 कित्याक वर्ड्स 8 म्हणटा सर्वीस प्रचनावी आमचो आदार. ताणें रचना सर्ग आनी संवसार रचल्या देवाचो आदार सद्दां सकाळीं आमी मागून घेवया. कित्याक तोच आमचो आसरो, तोच आमचो भरवंसो, तोच आमचो जीवदातार जावचो. सांगाता म्हणया सर्वेस्पर आमच्या सवेनातलो जाल्यार इस्रायलाचे मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना सर्वेस्पर आमच्या सवेनातलो जाल्यार आमचे तांचो राग पेटोवन आमकां ते जिवेत गिळटे असले. उदक आमकां ओडून व्हरते असले. उदकाचो लोट आमकां बुडयता असलो. उसांबळ उदक आमकां बुडयते असले. सदैव जावन सर्वेस्पर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. शिकाराच्या पासांतली सुकट्या बरी आमी सुटल्या. पास तुटून घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक ते कीर्तन देवाचे तर म्हणटा की सर्वेस्पराच्याच नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. परत ते 2 टेस्टमनीस आयकुया. त्या धन्याक त्या सडवंदाराक आमी अर्घा दिवया. My name is Leticia. I'm from Baroli. One of my friends sent me the link to this Divine Mercy Prayer Group. From that day, I'm attending the morning and afternoon, evening prayer. I sent Divine Mercy my 3 petitions. And the first petition, I want to thank God Almighty. My cousin brother was not keeping very serious, and he had a bed sore on his back, and now he's much better. The second testimony is my sister
daughter. In the accident, many years she was not keeping. Now still she is not walking. She had a stomach problem, lot stomach problem. She couldn't eat. After I'm sending the petition, now she's okay. Her stomach is okay. That third testimony of mine, I got a lot of problem of my back. I can't sit and stand, get up from the bed. I also sent this petition, and now I'm much better. I want to thank God for the mighty wonders He has done in my life, and for also I want to thank Divine Mercy Group, all the priests, all brothers and sisters, young youth who are praying for us, day and night fasting and praying. I want to thank and praise God for all the mighty work He has done in our life. Thank you, Jesus. Thank you. हांव एमिलियाना बंटो लॉरेटोतावन उलयतां. हांव म्हज्या धुवेची आनी ताच्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक शेतां. ताच्या फ्रेंडाक बरो ताप आशिल्लो. त्या राती ताका ओंक आनी पुरा सुरू जाली. तशें दुसऱ्या दिसा परत्याक म्हज्या धुवेकी ताप सुरू जालो. अशें दोगांय जाणां तापान ओळवळटालीं. तशें 100 आनी 3 डिग्री ताप आशिल्लो तांकां. अशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी तें आमी रिपीट करनत रावल्या. तांकांय आमी रिपीट करूंक धाडलें. ताचें फ्रेंड अनबावडती जावन आशिल्लें. तशें ताचे बसत आमी मस्तू मागलें. तशें दोगांय जाणां ताचो ताप दुसऱ्या दिसा रावलो. अशें आमचें मागणें आयकून देवान आमच्या भुरग्यांक बरें केल्ल्याक देवाक आमी अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागून आमकां देवाचें उतर दिवन आमकां बरें मागिल्ल्या आमच्या ब्रदर तशेंच तांच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर देव वचून दी म्हणून आमी मागता. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर मोठ्या नियाळाक आमी येता आसतना 1 थेसलोनी चॅप्टर 4 वर्स 7 एक घडी आमी दिश्ट लावन पळया. 1 थेसलोनी पहिल्या थेसलोनी घरांत 4:7 पळया. देवान आमकां अनिस्कळपणान जिवंक आपणे दिवंक ना. बगर भाग्यवंतपणीची जिवंक आपयल्यात. बगर भाग्यवंतपणीची जिवंक आमकां जण एकल्यांक ताणें आपणे दिला. हालेलुया. आज आमकां आपणे दिलो देव वर्तो आनी महिमेचो पळया. परतून पळया, देवान आज आमकां रागान जिवंक, मोसरान जिवंक, गर्वान फुगोवन रावूंक, हेरांचे वायट चिंतूंक, हेरां आडपांय दिवंक, हेरांचे सकयल घालूंक, हेरांचे साडयो उलोवंक आमकां निर्मोंक ना. जाल्यार री आमकां जण एकल्यांक आपणे हे दिला की भाग्यवंतपणान जिवंक. कित्याक आमचो देव भाग्यवंत, आमचो रचणार भाग्यवंत, सर्ग आनी संवसार रचतो देव भाग्यवंत. ताच्या सांगाता आमी भाग्यवंत जायचे म्हणून हर एका दिसा ताची मांडावळ जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. देवाक आज आमी अर्घा दिवया. अर्घा तुका सुम्या जेजू, वाकणी तुका सुम्या जेजू, पदवी तुका सुम्या जेजू. हालेलुया. कित्याक आज आमकां जण एकल्या भाग्यवंतपणाक ताणें आपणे दिला. भाग्यवंतपणा आपणे म्हणल्यार आज म्हज्या मोगाच्या सगळ्या वायटांतून सुटका जोड घेवन आमी त्या देवा समोर एक जावन रावूंक त्या देवान आज आमकां जण एकल्या आपणे दिला. परतून जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 पळया. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना अंत हांवें तुमकां विंचून काडला. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडला. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर जायते पटी आमी चिंता आमी देवाक विंचून काडला म्हणून. ना, देवान आमकां विंचून काडला. कित्याक ताच्या दोळ्या मुखार सदांच आमी पवित्र आनी भाग्यवंत जायचे म्हणून ही देवाची मांडावळ जावन आसा मुखार. तुम्ही भायर वचून फोड दिवचे. फोड दिवच्या खातीर सदांच तुम्ही भाग्यवंत जायचे. भाग्यवंत जाल्ल्या वेळार भाग्यवंत देव आमच्या सांगाता सदांच रास कर रावता मुखार. उरचेत असले फोड तुम्ही दिवंक जाय. उरच्यात असले नासवच्यात असले न्ही. जायते पटी उरचेत असले फोड दिता आसतना थोड्या पटी जावं वायटपण
अनिष्काळपण राग खोटेपण आमच्या जैतवन उरचे तसली फळां विबाड करून सोडता म्हज्या मोगाचेर मुखार हांवें तुमकां नेमल्यात हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी बापा मागता लागीं जे कितेंय तुमी मागात ते सगळे तो ते तुमकां दितलो सगळेच तुमकां दितलो आज म्हज्या नांवान इतलेंच जायचे की हांव पवित्र तशें तुमी पवित्र तशें तुमी पवित्र जायचे तशें तुमी पवित्र जायचे हो अपूर्वाचे सकाळचे देवाचे उतार म्हणटा परतून पळय जेरेमिया चॅप्टर 1:5 आवयच्या कुसव्यान तुका रस्त्या आवयच्या कुसव्यान रसच्या आदीच तुजी म्हाका वळख तुझी म्हाका वळख आली तूं प्रकाश गे रॉयसन गे वेन्सी गे हॅन्स गे एडसन गे रोशन गे वॉट एवर आवयच्या गर्भांत रसच्या आदीच तुझी म्हाका वळख आसली तू जल्मच्या आदी तू जल्मच्या आदीच हांवें तुका पवित्र केलो हांवें तुका पवित्र केला हांवें तुका पवित्र केलो देवान आमकां आवयच्या गर्भांत घालच्या पयलेच म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां पवित्र केला म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो देव पवित्र त्या खातीर आमी चणकलें कितें जावंक जाय पवित्र जावंक जाय आयज शेनवारच्या दिसा अपवित्रतेची चिंतना अपवित्रतेची वाट जावं फुडें अपवित्रतेची संवय आज आमच्या जिवितान काम करता जाल्यार जायत्या पटी म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी कितले वेळा आडपाय दिता अपवित्रपण सकयल घालचें दोळ्यान दुसऱ्यांच्या दोळ्यान ते दुखाक गळयशुचें तांकां रडयशुचें आमकां भारी खुशी जाता जावं फुडें जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आज ह्या थोड्या संवयेंत आमी भायर लोटया आनी त्या संवयेंतल्यान भायर येवया त्या पवित्र सुमया सांगता आमी एक जावन रावया जाकोबाच्या पत्रांत 3:17 जेम्स चॅप्टर 3:17 पूण वयर थावन लाभता ती जाणवाय पूण वयर थावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर पयले सुवातेर ती नितळ जावन आसा कितें जावन आसा नितळ कितें जावन आसा वयर थावन येवची जाणवाय ती नितळ जावन आसा हर एक दिसा सकाळच्या वेळार वयर थावन येवच्या जाणवायक मान दिवया अनुभव करया त्या वयर तरेच्या जाणवाय सांगात रावया कित्याक ती जाणवाय जावन आसा नितळ आनी निर्मळ जावन आसा मुखार सांगत समाधानाची सांगात समाधानाची सांगात समाधानाची सांगात समाधानाची समाधानाची कितें जावन आसा समाधानाची जावन आसा मुखार बोळी सुदर्शन वर्तात असली सुदर्शन वर्सात असले हर एक वयर तरेच्या जाणवायक राखून रावया ती नितळ समाधानाची आनी सुदर्शन वर्च्यात असली जावन आसा आयच्या दिसा तुझ्या कुटुंबात सांगता तुझ्या गांवांत सांगता तुझ्या कामात कंपनीत आनी खंय सुदर्शन वर्च्यात असल्या जाणवाय सदां काळ तुम्ही मागून रावा दयाळान भरलेली बऱ्या करण्याचं फळ दितली पळया दयाळान भरलेली बऱ्या करण्याच्या फळ दिवच्यात असली आणि पक्षपात आणि कापाटीपण नातली जावन आसा ती हालेलुया जाकोबाच्या पत्रांत 3:17 सदांच वाचा म्हज्या मोगाचें सदांच वाचा परतून पयल्या त्या सुनेन घरांत 5:17 म्हणटा की खाळा नासतना तुमी मागा कितें करा हर एक दिसा मागा सुम्या आज म्हाका ताणलें तावन सुटकाला भंय वायट तो निवार तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून हर एक दिसा मागया म्हज्या मोगाचें न्हू खंडीत जावन देव नितळ निर्मळ जावन आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ताच्या भुरग्यांक सदांच तें नितळ करचें म्हूण ताची आशा तशी मांडावळ तशी येवजण जावन आसा तो केदीच पक्षपाती न्हय आनी आमी ताची भुरगीं पक्षपाती जावन जियोंक नजो सदांच ते जेजूचे नदर लाया म्हज्या मोगाचें न्हू ताचे ते एक जावन रावया आयचो दीस तुमचो आशिर्वादाचो बेसांव आसो तुमी हाता घाले काम पोता पावोसो जावन आसा नितळ निर्मळ जाणवाय ह्या सकाळच्या वेळार मागून घेवया मोगाळा जेजू ह्या सकाळच्या वेळार आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता जेजू तुज्या बोबागेवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर वयर तरेची नितळ जाणवाय आज मागून घेवंक ह्या सकाळच्या वेळार आमी जणेकले जमो जाल्या जेजू आमच्या जणेकल्याचो दीस आयचो आशिर्वादीत कर जेजू कितली पण आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तणी आसा लास्ट स्टेजीर आसात कितली पण ब्लड टेस्ट वचून आसा कितली पण रिपोर्ट कलेक्ट करून वचून आसा कितले पण एक्सरे काडून आसात कितले लोक विंगड टेस्ट करून आसा कितले पावटीचें ऑपरेशन आसा आज जेजू तुज्या भुरग्यांक राख जेजू दयाळासून काकुतीचो देव जावन आसा तूं राखून व्हर जेजू सांबाळ जेजू आज मागता कितल्या लोकांचे आज पैण आसा बैलांक वचूंक जावं फ्रो या आनी काही पैणार आसा तांकां राखून व्हर जेजू आज कितले पण इंटरव्यू येतात पयले सुद्दां कामाक लागलात तांकां राख जेजू कितले रिणार आसात कश्टान आसात आज बँकाची घरां येतात जावं फ्रो
कश्टावर कश्ट आसा जावं फुडें जेजू तुज्या भुरग्यांक राखून उर, तुज्या भुरग्यांक आज सांबाळ जेजू. सगळ्या कश्टांत दुखीत अनवरत इरारत बेजारत आमकां जण एकल्यान सुटकला पळय. आयचो दीस आमचो जण एकल्याचो आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कुरपेन बरलो जावं दी म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो हर एक सकाळी आमी मागया ते सुमेची काकूत कृपा दैवीक सकत आमी मागून घेवया. म्हज्या मोगाचेनो फाटल्या 3 दिसांनी आमी जेरीमेरी 3 दीस रिट्रीट हजारांनी भाव भयणी त्या स्वती जमो जावन आसले. हांगा 2 पोस्टर आमी घालता पळया आनी मागया कंटिन्यू. आज सांजेर कोलांगण म्हणल्यार सुवातेर नायट विजील आसा. कोणाकी त्या सुवातेर आसा तुमी येवन जॉयन जायत. निरंतरी आमचे खातीर मागा कंटिन्यू रितीर चालू आसात आमची. तशेंच मागा दनपाराच्या सांजेच्या मागण्याच्या वेळा आनी खंडीत जावन आमी निरंतरी तुमचे खातीर मागता. कितक्योय भाव भयणीन हांगा टेस्टिमनी धाडला. तूं जेजू तुमकां जण एकल्याक उदार घेता पावूं दी. ताचे उतार सदांच रिपीट करा. आज कितले उतार सगळे बऱ्या रितीन बरोवन घेया, वाचया, ताची उतार जिबे आनी क्रियात्मक परतच्या टेस्टिमनी आसा आयकूया. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी, बेसांवांनी बरलो जावं दी. तसोच जेजू तुमच्या मुखल्यान वचूं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव इस्रायलांतल्यान उलयतां. हांव म्हजे आनी म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक सोदतां. नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर आमी गांवांक वचूंक चिंतलें आनी गांवांक वयच्या टायमार म्हज्या जाग्यार दुसऱ्या मनशाक हांवें दवरूंक जाय आसलें आनी म्हाका कोणीय मेळनासतना भारी प्रॉब्लम जालें. फॅमिलीन म्हाका मनीस ना जाल्यार वचूंक जायना म्हूण सांगल्याक हांवें खंतीर जावन ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली आनी म्हजें प्रॉब्लम सांगलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका जेरेमिया 32:17 आनी लूक 1:37 हें उतर दिलें. देवाक कितेंय आसा दी न्हय आनी हें आमी रेगुलर रिपीट करनासलें आनी आज म्हळ्यार आमी रिपीट करनासा. तशें लास्ट म्हळ्यार म्हाका जेस म्हणलो एकलो बरो भुरगो मेळ्ळो. हांव बऱ्या भशेन गांवांक पावलो आनी म्हज्या फॅमिली सांगात हांवें बऱ्या रितीन म्हजें वेकेशन स्पेंड केलें. आनी परतून येवच्या टायमार आमकां RT-PCR करता आसतना आमकां कांयच सिमटम्स ना जाल्यारय आमकां रिपोर्ट कोरोना पॉझिटीव म्हूण आयलो म्हाका आनी म्हज्या भयणीक. आनी आमची रिएंट्री बी विजा काबार जावन आयिल्ली. तशें आमी मस्त टेन्शनान पडल्या. त्या वेळार परतून आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून सांगलें अशें पुरो आमचें प्रॉब्लम जावन आसा, आमकां वचूंक बारीक खर्च जाती आसा. तशें म्हणटना ब्रदर प्रकाशान आमकां परतून मेसेज दिली. द्वितीनियम 31:6 आनी नाहूम प्रवदशें 1:7 हें आमी परतून रिपीट केलें. आनी धन्य देवान व्हडल्या जाप म्हणल्या भशेन म्हाका आनी म्हज्या भयणीक रिपोर्ट नेगेटीव जावन आमी दोगांय इस्रायलाक येवन पावल्या. इतलें व्हडलें जाप केल्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. आनी आमचे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक सर बरें मागता आनी तांच्या ह्या मिसा वावरांत सर्विस्पर तांकां भरपूर यशस्वी लाबोवन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. Praise the Lord. Myself Elsie, speaking from Melbourne. I would like to give my mother's testimony and thank Lord Jesus Christ. She had arthritis problem and she was suffering from this problem from 2 to 3 years. We went to many hospitals, but doctor told there is no chance to become good. We all were tensed. We messaged Brother Prakash and asked to give word of God. Brother Prakash gave us the word of God from the chapter Jeremiah 33:6 and 31:16, and we all started repeating the word of God. After few days, she started showing some improvements, and now she is fine. She noticed any problem. Therefore, I thank Brother Prakash and his team for praying for my mother. I thank you, Lord, to bring us such a miracle in my mother's life. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia. Alleluia. हांव हिल्डा पुत्तुरतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशयतां. म्हाका पेंगटान कठीण दुखनीक फडाफड आशिल्ले. हांवें सदांच देवा लागीं मागतालें आनीक हांव सदांच ही तिनूय मागणी आयकतालें आनीक द वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतालें आनीक देवान म्हाका बरें केलें. देवान केल्ल्या ह्या आजावा खातीर हांव देवा काळजांतल्यान आर्गां दितां आनी ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या भयणीच्या आसून तांच्या घरा येताना येनासतना 8 वर्सां जालीं
हांव सदांच देवा लागीं मागतालें तांकां राजी कर म्हणून. 8 वर्सां उपरांत ते तांच्या घरा आयिल्ल्या आनीक देवान येदे व्हड आजाप केल्ल्याक देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे ताचे मिसांव सगळ्या संवसारार कोनशांनी फावोन दी म्हूण हांव सदांच देवा लागीं मागतां. अर्गान तुका सोमयान जेजो, होगलाप तुका सोमयान जेजो. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव फेल्सिया मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्यो 2 साक्षी दिवंक आशेतां. आमी फाटल्या 10 म्हयन्यांत डिवायन मर्सी कोंकणी प्रेयर ग्रुपाचे मागणे दिसाक 3 फावटी करूनच आसा. म्हजी पयली साक्स म्हज्या दुवेची ती लिजाच्या घरांत आसली. तितून दुसरें घर सोदून आसतना ब्रदर प्रकाशान सांगिल्लें देवाचें उतर मार्कावार 10:20-7 वाक्य तांकां रिपीट करूंक सांगलें. आमी रिपीट केलें. ऑक्टोबर 17 तांच्या बजेटाक ताळ पडचें नळ्यांचें घर तांकां फावो जालें. म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या जाव्याक आनी दुवेक कोरोना पॉझिटिव्ह आयिल्ल्या वेळार 4 वर्सांचो भुरगोय तांच्या सांगात आसलो. तोवळ तांकां आमी देवाचें उतर जॉन 14:वार 1 वाक्य रिपीट करूंक सांगलें. आमी रिपीट केलें. 1 हप्त्या उपरांत चॅकअप करतना रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो. भुरग्याक कांय बाधक जावना. तो बऱ्या भलायकेंत आसलो. हें व्हरचें देवाचें अजाप. ह्या मागण्यांद्वारे आमकां आनीकय साबार उपकार धन्यदेवान फावो केल्यात. देखून आमी धन्यदेवाक अर्गां दिता. वंदन तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. तशेंच आमकां मागण्यांत पातळणी उर्बा सोडून आमचें सुखी उणेपण वळखून काळजाच्या गुंडायेंतावन मागोवंक शिकयल्ल्या डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिस्मॅटीक प्रेयर ग्रुपाच्या सर्वांक सरस्पोर सर दैवीक देण्यांनी भरून बोळ भलायकी दिवन मागता. तांचो मिसांव वावर संवसारभर विस्तारूंक देवाची मिसनार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड.